हॉटमिक्स म्हटल्यार आमचे कडेन थोडो क्वॉन्टिटी सेवींग आसलो अरावंड 18-20 ट्रिपी कितें सेवींग आसलें. आयज गेट नंबर 3 आमच्या गेट नंबर 3 म्हणटा आमी हावजींग बोर्ड आनी एकता नगर थोडो फाट थंयच्यान फाटलीं 2 वर्सां पयलीं हें काम चालू केल्लें. तें खंय तरी शिरकन उरलेलें म्हणून आयज तें काम पूर्ण जालेलें आसा. 18 ट्रिपी सेव जाता म्हणून आमी म्हटलें मुद्दाम वॉर्ड नंबर 13 आमचोय वॉर्ड जावन जाता. आमी हांगसरलो पयलीं हांव कावन्सिलर आनी म्हणून ह्या लोकांक आमी प्रॉमीस केल्लें की खंय ना खंय एडजस्ट करून हें घालून घेतलो म्हणून. सो आयज तो दीस जाल्लो आसा आनी आयज हे 18 ट्रिप्स वी वील एडजस्ट इन दीस अरावंड दीस वॉर्ड. सो वी वील ट्राय टू एन्श्योर दॅट वॉट एवर रोड्स आर देर पेंडींग रोड्स आर देर हे खरें म्हटल्यार थ्रू म्युनिसिपल फंड्सान जावंक जाय. बट वी आर टेकिंग इट अप थ्रू PWD सेविंगांचे उरलेले आहा तितून आमी घेता. म्हापसा ह्या वाठारांत कितें कितें काम आसा तें पेंडींग आहा आनी आमी ट्युरिस्ट हॉस्टेल टू बोडगेश्वर टेंपल रोड वायडनींग जें चालू आसा काम थंय फाल्यां हॉटमिक्स सुरू जातलें फाल्यां सकाळीं. सो थंय फाल्यां सकाळीं हांव थंय आसतलो. सो तें काम जायते म्हयने जाले काम पेंडींग उरलेलें आसा. देर वॉज सम लीगल इश्यूज इन दॅट विथ रिगार्ड्स टू लँड एक्विजिशन. त्या कारणाक तें काम मातशें स्लो उरलें. बट सगळें निमण्या वखदार पावलेलें आसा. सो पावसा पयलीं जें रिसर्फेसिंग करूंक जाय खंय लेवल काडपाक जाय दॅट वर्क दे आर. वॉर्ड नंबर 13 PWDन आपलें काम हातीन घेतलेलें आसा. आयजूच 2 दीस जालेत हांव ते PWD ऑफिसान वचोंक ना. सिन्स तेणें म्हाका येवन फोन केलो की आयज तुज्या वॉर्डांतले घेतले कित्याक आमचे वॉर्ड ह्यो नासलो. स्कुलाचो प्रिंसिपलो आमकां वाज हाडटालो आनी 6 मीटर रोड हो अंडर PWD लागता. तेका MLAची NOC लागता. पण तेणें आयज हें काम घेतलेलें आसा आनी बाकीचें कितें उरल्या पॅच वर्क थोडे उरल्या म्हणजे बाकी ऑलमोस्ट जाल्ली आसा सगळीं कामां. हे 6 मीटर रोड हो मेन आसलो लोकांचो पेडणेकर हांकां सगळ्यांक लागता हो रोड. स्कुलाची भुरग्याचे माती लागताली तुमी बॅड कंडिशन आसलो. हो रोड आयज केल्लो आसा आनी जाल्लो आसा. आतां सकयल इल्लो वॉर्डान उरला. ऑलमोस्ट हो पासून आतां तुमी उबो रावला तो 3 वर्सां जाल्यार आमी केल्लो. ऑलमोस्ट सगळेच रोड म्हजे वॉर्डांतले कंप्लीट जाल्ले आसा. हो मेन आसलो तो आतां सोंपलेलो आसा. थँक्यू. हांव चामुंडा रेजिडेन्सी चेअरमॅन. आमी खूब वर्सां जालीं आमी ह्या रोडाची वाट पळयताली धांवपाक आनी कावन्सिलरान तो जोशुआ उपसभापतीन सुद्दां खूब ट्राय केल्ली ताका. आयज हो जाता म्हणून आमकां खूब खोशी जाता आनी अशीच आमचे फुडलीं कामां आहात ती हेंच्यांनी करची. गार्बेजीचो एक प्रॉब्लम आहा प्लस हय स्कुलाच्या भुरग्यांक पासून खूब त्रास जाताले त्या हेका रोडाक लागून आनी पार्किंग सुद्दां खूब ह्या प्रॉब्लम जातालो. हे केल्या लागून ताका जोशुआ सराचे आनी कावन्सिलर आमचे कोमलाचे खूब आभार मानता. धन्यवाद. आयज आमकां चड खोशी भोगता की वॉर्ड नंबर 13 हो जो वॉर्ड आसा हेजे रस्त्याचें काम आयजूच सुरवात जाला आनी आमी येदोळच्यान म्हाका दिसता प्रदीप शेट्टी एक वॉर्ड कावन्सिलर आमचे कोमिल डिसोजा तशेंच जोशुआ आमचो MLA हेंच्यांनी मेळून हे सगळें इनॉग्रेशन करून हे रोडाचें काम हातीन घेतलेलें आसा. आनी बरें दिसता की हांगासर इश्कोलोय आसा. त्या इश्कोलान जे स्टुडंटाचे आई वडील येताले तांकांय खुबशे त्रास जाताले आनी हो रस्तो हातीन घेवन तांकांय खूब बरें दिसतलें. प्रिंसिपलाकूय बरें जातलें कित्याक सांग स्कुलाची भुरगीं खंय तरी येता वयता आसतना धांवतना पडटालीं आनी हो रस्तो वयर सकयल आसल्या कारणान खुबशे तेजे हालत सारकी बिकट जाल्लेली. ती आयज बरी परिस्थिती जाता रोडाची. हे पळोवन आमचे सगळे वॉर्डांतले जे वॉर्ड नंबर 13तले लोक चड खोशी जाल्लेले आसा. आनी अशेंच जे म्हापशेचे जे आख्ख्या सरावंडींग वॉर्डान जे रोड सारके खराब जाल्लेले आनी परिस्थिती एकदम काबार जाल्लेली आसा रोडाची आनी लोकांचे म्हाका दिसता गाडयो भेणां ही सगळी पिड्ड्यार जाल्लेली आसा. तेन्ना ते रोड बेगीनच्या बेगीन जावचे अशें आमी ह्या माध्यमांतसून गव्हर्मेंटा कडेन मागता. तशेंच आमचे MLA कावन्सिलर नगराध्यक्ष सगळ्यां कडेन मागता. तेन्ना इतले 2 शब्द सांगता. देव बरें.